देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक. जेजू निकोदेमाक म्हळें, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो. ताका सतमोन जाल्यार कोणाचो नाश जायना जावच्याक, बागार ताका सासनीक जिवीत मेळच्याक. कित्याक देवान आपल्या पुताक संवसारांत धाडलो संवसाराची नीत करच्याक न्हय, संवसाराची नीत करच्याक न्हय, बागार ताचे मुरीफाद संवसाराची सोडवण जावच्याक. ताचे मुरीफात्र संवसाराची सोडवण जावच्याक. तशें जाल्यार आमी सक्कड नासाच्या वाटेन आसाव म्हूण जालें. देवान मनशाक रचतना ताची महिमा तुमकां अर्थ जावच्या पासत सांगचें जाल्यार ताच्या आत्म्याक ताचे थंय रचतना त्या मनशाक दिल्ली जावन आसा. पूण तो वगडयता. त्या येदेन तोटांत जाल्लें तितलेंच. आतां ती महिमा परतून जेजू क्रिस्ता मुखांत्र देव आम्हा सर्वांक दिवंक देव ताच्या पुताक ह्या संवसारी धाडटा. देवाची महिमा कोणा थंय पुराणांत ताका देवाच्या राजान जागो ना, वांटो ना. आदाम आनी येवे आमची सर्व मनशा कुळाची मूळ आवय आनी बापूय जाल्ल्यान ताचे जावन जल्मल्ल्या एकली आमी सगळीं ती महिमा आमी वगडयल्या. वगडायलेलें परत्यान दिवच्या पासत जेजू मनीस जावन या आदाम जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. दुसरो आदाम जावन ह्या संवसाराक आयिल्लो. ताच्या नितीच्या कामा मुखांत्र आम्हा सर्वांक कोणे पुरा जेजू क्रिस्ताचेर विश्वास दवरला म्हळ्यार ताचेर विश्वास दवरला, भावार्थ दवरला, तांकां सर्वांक सोडवण लाभल्या. भावार्थ मस्त गरजेचो जावन आसा. करण्या विने भावार्थ व्यर्थ. जाकोबाच्या पत्रांत स्पश्ट सांगता. खंयच्यो करण्यो क्रिस्तान जियेल्लें जिवीत ही करणी जावन आसा. तुजे तावन भायर मोग बोगसाने सोंसणीकाय दयाळाय शांती समाधान हे सगळें तुजे तावन भायर येयचे. आनी कळटा हो करण्यो क्रिस्ताच्यो करण्यो हाचे थंय आसात. आनी म्हज्या आनी तुज्या महिमेचो आदार जावन आसच्या क्रिस्ताक तूं केदाळाय सकल घालूंक सोडिनाय. म्हज्या आनी तुज्या महिमेचो आदार जावन आसच्या क्रिस्ताक तूं केदाळाय सकयल घालूंक सोडिनाय. जाता तितले लोकांक तुजें तोंड उक्तें करन तूं सांगताय क्रिस्त मात्र तुका सोडवून दिवंक शकता, समाधान दिवंक शकता. केदो मुसर क्रिस्ताक तुका हेरांक दिवंक जायना, तदो मुसर चिंतेत आमी क्रिस्तांत ना म्हूण जालें. क्रिस्तांव जावंक पुरो तूं, पूण तुका क्रिस्तांव तूं जाल्ल्यान तूं खंयच्याक कितें उपकारा पडना. या तुवें कितलीं बरीं कामां करूं पुरो थंय खंयच्याक उपकारा पडना. मस्त गरजेचें तुवें या तुज्या मुखांत्र क्रिस्त भायर येयचें. या क्रिस्ताक कालें म्हळ्यार क्रिस्ताचो तुवें जायचें. क्रिस्त भायर येयचें या तुवें क्रिस्ताचो जायचें. हें मस्त गरजेचें. क्रिस्तांव जावचें गरजेचें न्ही, भागार तुवें क्रिस्ताचो जावचें मस्त गरजेचें. आज आमी सक्कड क्रिस्तांव जाल्या उपकारा पडटा की खंडीत तें उपकारा पडना. भागार हांवें क्रिस्ताचो जायचें हें मस्त उपकारा पडटा. कित्याक म्हळ्यार क्रिस्तांव जाल्यार ह्या संवसारांत इल्लें स्थानमान मेळ्ळात. पूण क्रिस्ताचो जाल्यार आमकां सर्गी स्थानमान मेळटा. कित्याक म्हळ्यार कितें वगडयलेलें तें क्रिस्ता मरीफाद देवान आमकां दिलां मोगाच्या भाव भयणीनो. हें देवाचें सोडवणेचें काम आमकां अर्थ जायचें. केदो मुसर देवाच्या सोडवणेचें काम हें काम जावन आसा आयच्या वासाप तें आमकां अर्थ जाताना मात्र आमी क्रिस्ताचे जाता. आमी नीज क्रिस्तांव जाता. नाजाल्यार आमी एक डाम्मी क्रिस्तांव जावन आशेत. उरिल्ले तांचे धर्म पाळटात, आमी आमचो धर्म पाळटा. डिफरंट काही येना. दोगांय खंय वेतात, नासाक वेतात. पूण जर तर क्रिस्त तुजे थंय आसा जाल्यार तस्सो तुका महिमेक आदार जाता. आमेन.